देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. बार्थोलोम्यो जाका नाथानियल म्हूण पासून वळखतात ताची आमी आयज परब समरमता. येवचो आसलो त्या मेसयाक पळोवंक तो आशेन रावलोलो. फिलिपान ताका आपयलो आनी यो आनी पळय जेजू मसायाक आमी पळयला म्हूण कळीत केलें. तो फाटीं रावंक ना पूण जेजूक मेळूंक गेलो. प्रमाणीक आनी नितोल काळजाचो आसल्यान ताणें जेजूक स्विकारलो आनी ताचो पाटलाव केलो. जेजू ताचें काळीज वळखतालो. तो आपलो शीस जावन देवाची बरी खबर आख्ख्या संवसारांत परगट करतलो म्हूण जेजूक खबर आसली. जेजू आमकांय अशें म्हणूंक शकतलो काय? आमी जेजूक मेळूंक वेतांव आनी आमच्या जिविताचो बदल करूंक दितांव काय? बरी खबर बार्थोलोमियोवाच्या काळजाक इतली खुशालकाय दिवंक लागली की ताणें भारतांत येवन सगळ्या लोकांक ती वांटली. आमची काळजां देवाच्या उज्यांत पेट्टात काय? आमकां देवाचें उतर परगटूंक उर्बा आसा काय? प्रार्थुया. मोगाला बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर खुशाल राव, बरवाशान राव.